मुझे नाव निशा हाँ तल्लूर फ्रिगेजीचे हाँ साक सांगूंक कशी व्हरता इतले दीस पर्यंत म्हाका साक सांगूंक येवंक जाय आसलें तर हांवें चिंतू ना म्हजे भयण दोन हप्त्यांतून हांगा मांगण्याक येवं नासलें म्हजे सांगाता तर एक दीस नाजाल्यार एक दीस हांव वयर येवन गायनी करतालीं साक दिवंक हांव येतालीं म्हणजे म्हाका खंडीत पातयेणी आसली तर जानेवारीच्या 21 तारखेर हांव हांगा मांगण्याक येवंक सुरू केल्लें त्या दिसाच्या दुसरे दीस म्हज्या मम्मीक आपोवन घेवन हांव हॉस्पिटलाक गेल्लीं हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार म्हज्या मम्मीक शुगर तिका शुगर बीपीचे प्रॉब्लम आसले शुगर तिका 570 आसले तिका तेन्ना हांवें तिका मस्त भियोन आसली एडमिट करीचे म्हूण डॉक्टर सांगता आसले आमी सांगले आमी काजार जावन भायर आसा आमकां रावूंक आवय घालून रावूंक जायना तर तुमी इंजेक्शन ना हांव पयलें इंजेक्शन मम्मीक दितली आतां येवंक म्हाका हांव पयस आसा येवंक जायना सदांय म्हज्या लेगीत अशें म्हूण सांगून आसतना परत्यान दुसऱ्या दीस म्हाका जेजून त्या दीस मागण्याक आयिल्ल्या दीस म्हज्या भयणीन आनी भाऊजीन सांगलें दुसरे दीस मम्मीक आपोवन घेवन वचून दुसऱ्या कडेन तूं रागात ब्लड टेस्ट करूंक आपोवन व्हर म्हणून तर हांवें सांगलें शेनवाराचो दीस म्हाका मागण्याक वचूंक आसा हांव थंय मागून येता आनी सोमारा दीस मम्मीक हांव खंडीत आपोवन व्हरतलीं म्हूण सांगून आसली तर मागण्याक येवन आयिल्ल्या दीस हांगा 22 तारखेर मागण्याक आयिल्ल्या दीस हांव मस्त मागून गेल्लीं जेजू मम्मीक इतलें शुगर आसा कितें गे डॉक्टर इतले प्रसांगतात काले गी म्हणून म्हाका समजना तर तूं खंडीत आसय वयतर म्हज्या सांगाता तुवें येवन म्हज्या मम्मीक आपडून सोमाराचे दीस नॉर्मल रिपोर्ट आयचे म्हूण सांगून आसली तर सोमारा दीस मम्मीक खाली पोटार हॉस्पिटलाक आमी ब्लड टेस्ट करूंक गेल्ल्या वेळार सकाळीच्या वेळार आमी 9:30 वरार ब्लड टेस्ट करूंक गेल्ल्या वेळार खाली पोटार पळयताना 174 ब्लड टेस्ट आयिल्ले परत्यान मागीर तांणी सांगलें तिंडी काले खावन जातेर तुमी ब्लड टेस्ट परतून करीचें म्हणून तर मम्मीक हांव परतून आपोवन हॉटेलाक आपोवन घेवन व्हरून पाटी परत्यान आमी 11 वरार ब्लड टेस्ट करून परतून आमी पळयताना रिपोर्ट 238 म्हूण आसलें तशें जावन घेवन म्हाका जेजून हांवें जेजूक मस्त आर्गां दिलें आनी मम्मीक सांगलें हांवें जेजून ही परच्या दिसा म्हाका धैर्य दिवन ही खंडीत तुजी मम्मी गूण जाताली आनी तूं 31 देवाक तूं साक दिवन खंडीत जाताली म्हूण त्या दिसांतन 1 जानेवारीच्या 21 तारखेर आमच्या जिवितान म्हजो घोव जाला री बायला गांवांत आसा कुवेर थंय तान मस्त मिरेकल म्हूण सांगयात आमी मस्त आमच्या जिणेंत देवान मस्त आशिर्वाद दिला आनी मुखल्या दिसान मेयांत म्हजो घोव येवन सोय आसा गांवांत आमकां 3 वर्सां जालीं आमी काजान भुरग्यांचे ताणें फावो जावना तेंगे खंडीत देव आमकां खंडीत फावो करतलो म्हणची म्हाका खंडीत पातयेणी आसा आनी म्हजो भाव आतां भयणीचो पूत आसलो ताणें साक्ष दिली परच्या दिसाक ताका आयताराच्या दीस करंटाचे शॉक मारनासले तर ताका जेजून ताका आपडून गूण केलो आनी मंगळाराच्या दिसा हांवें भयणीक फोन करतना मागणें कर जाल्ल्या उपरांत हांवें भयणीक फोन करता भयणीन म्हाका सांगलें म्हज्या पुताक अशें अशें जालें म्हणून हांवें ताका सांगलें धैर काणगे जेजू आसा खंडी तुका गूण करतलो आनी हांव पाद्रेपाक फोन करून हांव गी मागतां तूंय माग जेजू कडेन अर्गांक करीत राव अशें म्हूण पाद्रेपाक फोन केलो 9 वरांचेर पाद्रेबान सांगलें भयणीकी सांग जेजूक अर्गां दिता त्या पुताकी सांग तूंय माग म्हूण त्या दिसा हांवें राती न्हिदताना 10:30 पर्यंत हांव न्हिदून आसलीं त्या भुरग्याच्या पासून मस्त मागून आसलीं आनी दुसरे दीस बुधवाराचे दीस सकाळीं ताका हांवें फोन केलो कशें आसा गी म्हणून तो म्हणा लागलो हांवें आंटी मात्री घेवन आसा सकाळींक आनी म्हज्या हाताची रशी इतली येताली गी ती रशी सयता उणें जाली उणें जावं की मागीर दुसरे दीस परत्यान हांवें ताका फोन केलो कशें आसा आज म्हूण ना म्हजें बोट सयता बँड जाल्लेलें तें बँड सयता जाल्लें म्हजें बोट आतां समान स्ट्रेट म्हाका हें करूंक येता आसा आनी कांय प्रॉब्लम ना म्हाका आंग पांग दूख कितेंय ना म्हज्या जिणेंत हांव पोरवां शेनवारा दीस मागण्याक येता म्हणून सांगी लागलो तो त्या पासत हांव धन्या देवाक अर्गां दिता आनी आतां गीत सगळ्या म्हज्या काळजांत मोकरता बापा सगळ्या म्हज्या मनान आयकता तुका सगळ्या म्हज्या सत्तेन नावडता तुका सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाकणता तुका बापा सर्गींच्या बापा मोगाच्या बापा सर्वांच्या बापा ससणाच्या बापा सर्गींच्या बापा मोगाच्या बापा सर्वांच्या बापा ससणाच्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोकरता जेजू सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता जेजू सगळ्या म्हज्या सत्तेन तुका नांव वाडता जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान
तुका वंदिता जेजू मोगाळा जेजू दयाळा जेजू आमारा शांतीचा कुवारा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा जेजू आमारा शांतीचा कुवारा सगळ्या मोजा काळजान तुका वळखता आत्म्यान सगळ्या मोजा मनान तुका आशेता आत्म्यान सगळ्या मोजा सत्ते तुका दिनवासता आत्म्यान सगळ्या मोजा आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्यान आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या देण्यांच्या आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या देण्यांच्या